एझिकेल 4 आवेसूर. जेरुजाल्याच्या वेद्यांचे बाकीत तूं मनशाच्या पुता एक विटो घे आनी तो तुजे मुखार दवर. ताचेर एक शार कांतोय, तें म्हणल्यार जेरुजालेम. मागीर तूं ताका वेडो घाल आनी ताचेर एक किल्लो बांद. सोभोवती मातयेचे बांद उबार आनी झुजाचें मैदान तयार कर आनी सोबोवती ताचे धनुश्य मार. तूं एक लोखंडी पट्टी घे आनी तुजे आनी शारामदें एक लोखंडी दुरीग कशें बसय. ताचे वाटेन तुजें तोंड वळ. ताका वेडो घाल्लो तूं पळयतलोय, तूंच ताका वेडो घालतलोय. इस्रायेलाच्या घोराण्याची ही एक खुणा. तूं तुज्या दाव्यान आड पड आनी इस्रायेलाच्या घोराण्याचो गुन्यांव तुजेर घे. जितले दीस तूं आड पडलेलो आसशी तितलेय दीस तूं तांचो गुन्यांव भोगतलोय. दर एका वर्सा पोटी एक दीस धरून 390 दीस तो तुवें भोगचो म्हूण हांव थारायतां. असो तूं इस्रायेलाच्या घोराण्याचो गुन्यांव भोगतलोय आनी हे दीस तुवें पाळतोच. दुसरे कुशीन उजव्यान आड पड आनी जुदाच्या घोराण्याचो गुन्यांव 40 दीस तूं भोगतलोय. दर एका वर्साक एक दीस हांवें तुका दर एका वर्साक एक दीस थारायला. आनी तुजें तोंड इस्रायेलाच्या वेड्या वाटेन वळतलोय आनी तुजो उक्तो बावळो उबारून त्या शारा आड तूं बाकीत करतलोय. आनी पळय, हांव तुका दोरयांनी बांदूंक वेतां आनी तुज्या वेड्याचे दीस सोंपोपर्यंत तुज्यान हे आनी ते वाटेन वळोंक जावचें ना. तूं गंव, जौ, अळसांदे, वाटाणे, बाजरी आनी जोणले घे आनी हें सगळें एकेच मडकेंत घाल आनी तुका एक उंडो तयार कर. जितले दीस तूं तुजे कुशीचेर आड पडलेलोय 390 दीस तूं तो खातलोय आनी तूं जेवतलोय. तें खाण दिसाक 20 शेकेलांच्या वजनान आसचें आनी तें तुवें इल्लें इल्लें खावचें. आनी तूं पियेतलोय तें उदक एक हिणाचो 100 वांटो आसचें आनी तें तुवें इल्लें इल्लें पियोचें. लोकांक दिश्टी पडटलें तशें मनशाच्या गुवान भाकरी भाज आनी जवाचे भाकरे परी खा. आनी सर्वेश्वरान म्हळें, जंय राष्ट्रांमदें हांव तांकां शिंपडायतलों थंय इस्रायेलाच्यो पूत धुवो बोश्टायिल्लें जेवण जेवतलीं. हांवें म्हळें, ना सर्वेस्परा देवा, पळय हांव बोश्टोंक ना. न्हय म्हूण म्हज्या भुरग्यापणार थावन तें आयज मेरेन मेळ्ळे मोनजातीचें ओ रानवट जनावरांचे पिसुळ्ळले मोनजातीचें मांस हांवें कदींच खावंक ना आनी मेळ्ळें मांस हांवें केन्नाच तोंडांत घालूंक ना. सर्वेस्परान म्हाका म्हळें, बरें तर, मनशाचे विश्टे बदलेक हांव तुका गोरवांचें शेण घेवपाक दितां. ताचेर तुजो उंडो भाज. त्या उपरांत ताणें म्हाका म्हळें, मनशाच्या पुता, जेरुजाल्याचें जेवण खाण हांव बंद करपाचो आसां. तांच्या
दुकोळांत तांचें जेवण तांकां जोखून मोखून मेळटली. तांचे भयंकर परिस्थितींत तीं पियेतात तें उदक मेजलोलें मापलोलें आसतलें. शेकी जेवण खाण आनी उदक ना जावन तीं बेसूड जातलीं आनी आपल्या अपराधांत सुकून वेतलीं. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.